पेन्शन आतां 3 म्हयने जाले येवंक ना. ते तांणी कालच्या हेका सांगलेले 10 तारखेक येतले म्हणून. आतां दुसरी 10 तारीख दिली, पूण अजून काय ना आमकां. आमी तेचेरच जगता, गुळयो बी घेवपाक. प्रेशराचे आसा कोणाक, डायबिटी आसा कोणाक, आनी कितें आसा. फक्त गोळयांकच जाता. हांगाच बसता, देवाच कडेन मागता. सदांच बसता. सदांच सदांच. आदी पयलीं आमकां गुळयांचे त्रास जाले, तेतून रोग वाडलो आमचो, गुळयो घेवंक ना म्हटल्यार. हरिश्चंद्र नागोजी, सीताराम नागोजी, पाचशेगाव. आमकां कितें बँकेन येताले ते अजून काय येवंक ना. कित्याक लागून येवंक ना? हे जाणटे मारांचे येवपाचे, आमकां जाणट्यांक येताले ते अजूनय ना. जाणट्यांनी करचें कितें आतां फुडें? दुसरी 10 तारीख तेकली तरी ना पयशे. चवथीक बाबडे वाट पळयता, हेवटेन तेवटेन कोण दिता काय म्हणान. टेन्शन घेवन बसल्या हे पॅट धरून. उत्तम बाळा कांबळे, पाशी. हय, आता 3 महिने झाले, अजून काही जाग ना. सरकारान आता कितें तरी उपाय कर. बँकेन तर आज परत परत दोन तीन दीस, दोन तीन फावटी वचान वचान येयलो, तेमकां येवंकच ना, येवंकच ना. आतां करचें कितें?